म्हापशा एक गांवसवाड्याचेर आमी सगळे हांगा जमिल्ले आसा. एकदम दुख्खाची घटना घडल्या. एक 23 वर्साचो भुरगो, यंग तरणाटो, आमचो फ्युचर, सॅम्युअल ब्रागांझा, ताणें आपलें आयुश्य सोंपयलां. कारण म्हणल्यार तो आनी कितें सेट हाडिल्लो दिसता. तो आपलो कार्डबोर्ड घेवन उडोवपाक गेल्लो. सगळो कचऱ्याचो ढीग आशिल्लो, थंय ताणें कार्डबोर्ड आपलो दवरलो. कसली दुसरी वेस्ट न्ही आनी कितें न्ही. जेन्ना ताका कोणे तरी व्हिडियोन ताजें फिल्म केलो आनी ताका कितें तापयलो, कितें केलो आनी ताजेर पुलिसांनी FIR रजिस्टर केली. ही FIR कोणें रजिस्टर केली, कोणें कंप्लेन दिली, तें जाणून घेवपाची एकदम म्हत्वाची गोश्ट आसा. बिकॉज ह्या भुरग्यान आपलें आयुश्य सोंपयलां. हें कारण आयुश्य सोंपोवपाचें न्हय. ते भुरग्याचेर प्रेशर आयलो. पुलिसांनी वेगळी सेक्शनां लायली. तो भुरगो केन्नाच तांणी इल्लिगल एक्टिविटी करूंक ना म्हणून ताणें केन्नाच करूंक ना. म्हणून ताका मातसो पुलिसांनी आपयलो. तो भियेलो. भंयान ताणें हें पावल घेतलें. हाका कोणें तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची पडटली. पुलिसान सांगचें पडटलें कोणें हें केलां, कंप्लेन दिल्या, कोणें फिल्म काडला, कोणें तरी घेवची पडटली. नाल्यार एडमिनिस्ट्रेटर कोणें तरी ही डायरेक्शन दिलां हें काम करपाक. आनी येदे व्हडले म्हणजे अशें इतली दुख्खाची घटना ही घडपाक अशी घडूंकूच जायनाशिल्ली, पूण घडली. ती कोणें तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची पडटली. हाज्या आनी जो पर्यंत ती घेना आमी सगळे लोक रस्त्यार येतले आनी ही ऑथॉरिटीक कोणें कितें केलां ताजें लोकांक स्पश्टीकरण करून दिवचें पडटलें. हें सांगूं. आनी हांव एक सांगूं म्हणटा न्हू, आतां हांव म्हापशान पळयता, आतां कितलीं वर्सां जालीं पळयता, हे गार्बेजचो प्रॉब्लम सॉल्व हेंच्या कडेन कित्याक जायना काय म्हणटा. कित्याक गार्बेजचो प्रॉब्लम सॉल्व करपाक कांय तें मनशाक इच्छा जाय. इच्छा आसल्यार जाता. फक्त वेट गार्बेज आनी ड्राय गार्बेज व्हेली आनी घराचेर चुट्टा पडटा आनी कितें बाग तें कोण व्हरतलो. हें खंयचे तरी म्युन्सिपाल्टीन आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय. आतां सद्या कावन्सिल डिजॉल्व जाल्लो आसा. तेजे एडमिनिस्ट्रेटराच्या अंडर चलता. एडमिनिस्ट्रेटरान कितें तरी हाजेर हें घेवंक जाय, उपाय काडूंक जाय आनी ही गोश्ट फुडें काडूंक जाय. आज वर्ल्ड एनवायरमेंटल डे असलो सगळे वचत थंय. तुवें शेखर कितले व्हिडियो काडल्या. वचत थंय गार्बेज ढीग तुजे म्हाका 200-300 व्हिडियो आसतले प्रत्येक म्हापशाच्या कोणच्यान. ते काडपूच जायना. ड्राय वेस्ट, वेट वेस्ट व्हेले जाल्यार बाकीचे कोण काडटलो. आतां हांव पळयता, हांवें खुबशे व्हिडियो केले गार्बेजचे. रस्त्याचेर गार्बेज उडयल्ली आसता आनी थोडे जागे अशे आहा, फिक्स जागे आहात, म्युन्सिपाल्टी जागे आहात गार्बेज कलेक्शन सेंटर म्हणून. हाजिलो कडेन हे खूब कडेन आहा. थंय हाडून ते गार्बेज कलेक्ट करतात आनी लोक समजता कितें हांगासर जागो उडोवपाचो. थोडे लोक कित्याक हांवें खूब जाणांचे थंय इंटरव्यू घेतल्यात, जेन्ना हांव व्हिडियो करता थंयसर वचून गार्बेज उडयता म्हणून. ते म्हणटा हांगा उडोवपाचो आमी हाडून येता, आमचो म्हणटा कलेक्शन जायना, म्युन्सिपाल्टी कलेक्शन करिना. ताका लागून हें अशें जाता. मागीर कितें हे म्युन्सिपाल्टीचें बेजीक पयलें काम क्लेनलीनेस दवरपाचें, गार्बेज कलेक्शन. म्हापशा हाका 20 वॉर्ड लागता, 20 कावन्सिलर जाले. आतां कावन्सिलराचे टर्म सोंपलो, एडमिनिस्ट्रेटर लागलो. केन्नाच जायना म्हापशा. आसा तशें आसा. सगळे आपले हातून सगळे वेगळे आपलें काम सोडून दुसऱ्या कामान गुंतलेले आसा. हें काम करूंकूच जाय. हें कावन्सिलराचें काम पयलीं पसून तेन्ना तांणी करूंक ना म्हणून तो ढीग जालो. प्रत्येक वॉर्डान वच कोणच्यान गार्बेज ढीग जाल्ले आसा.